आमकां आझाद मैदानाचेर वचून बसपाक सुद्दां पडले, कितले दीस बसपाक पडत. जर हे आमकां न्याय दिना जाल्यार ते सुद्दां आमी करपाक तयार आसतली. पाऊसकर भाऊ मीडिया जे जे कोण आपले सगळे जे ऍक्टिव्हिस्ट संकेत आमचे लीडर यांचं सगळ्या बरें आयुष्य दी आणि ह्याच्या बरी गोंया जी कितली जाता खंयचे खंयचेडेन थंय वचोन किती जे एज्युकेशन आहा ती सक्सेसफूल करपाक तांकां सगळ्यांक आरोग्य आयुष्य दी आनी सगळ्यांची बरें कर आनी कल्याण कर देवा. जे ऑफिशियल जे वर्क करपा आसा ते गोवा फोर्ट पार्टी कडल्यान हांवें काल आमी वेवस्थीत शिकिल्ले आसा. दिपक बाब, तुमच्या लोकांचेर अन्याय जाता, तुम्ही हांगा आमदार असले, सरकाराक कितें शिटकावणी दिता तुम्ही ह्या एका बंधाऱ्या विशीं? सरकाराक सगळ्या गोंयच्या जनतेन सरकाराक सांगिल्लें आसा, सगळ्या गोंयच्या जनतेच्या घटकांनी सरकाराक हांव शिटकावणी दिवन सरकार सुदारपाचें न्ही. आपण जे सांगलां हांगा येवचें आनी तेंच्या कडेन मिराबाग गांवच्या जनते कडेन डिस्कशन करचें आनी हो बंधारो बेगींतल्या बेगीन स्क्रॅप करचो हें सरकारा कडेन म्हाजी विनंती. संकेत, बंधारा खातीर तुमी जे एजुकेशन केल्लें आनी तेजें स्वरूप जें आसा तें भयानक जाल्लें आसा. 4 जाणांक आमी लोकांनी सगळ्या म्हळ्यार भगत सिंग जे आसा 4 जाणांक भितर दवरले, तांकां टर्म एंड कंडिशन घातल्या, नोटिसाय पावल्ले आसा तांकां. अशें आसतना आतां फुडलें तुमचें धरणे आंदोलन कशे पद्दतीन आसतलें? पळय, आयज पयलीं म्हणल्यार आमी मिराबागकार, सावर्डेकार आनी पूर्ण हे आमचे गोंयकार हे आयज प्रावड आसा, आमकां अभिमान आसा. हेजे 4 जे आमचे जे भगत सिंग आयज एसेंब्लीन वचोन आमचे गोंय राखपा खातीर, आमचे गोंयचे निसर्ग राखपा खातीर, आमची जुवारी न्हंय राखपा खातीर, आमचो गांव राखपा खातीर जो तेणी आवाज उठयलो एसेंब्लीन, तांकां आमकां अभिमान आसा, गर्व आसा. आनी मागता असले हे जे भगत सिंग आसा हे प्रत्येक गोंयकारांच्या घरांत जल्माक येवचे आनी आमचे गोंय वाचोवपा खातीर अशेच भगत सिंग तयार जावचे. आनी हे जे आमचे गोंयचे विनाश करपाक जे हे ब्रिटीश जनता जी पार्टी मुखार चल्ल्या, हांकां ब्रिटिशांक जर सोंपोवपाक जाय जाल्यार असले भगत सिंग तयार जावचेच पडटले. आनी आयज तुमकां एकूच सांगता, तुमच्या माध्यमाच्यान आमी सरकाराक सदांच सांगताले, आमी वेळ पडलो जाल्यार एसेंब्लीचेर सुद्दां मोर्चा घेवन येतले. आयज जी आमची कापस्ताद आसलेली, आमचे उतर आसलेले आमी दाखयल्ले आसा. एसेंब्लीचेरूय न्हू, आमी एसेंब्लीन भितर घुसोन आमचो आवाज मांडलेलो आसा. ही कापस्ताद ह्या गोंयकारांची ह्या सरकाराक सांगूंक सोदता. तुमी पळय जे लोकांक पळय अंडर एस्टिमेट करता, एकूच सांगता, डोंट अंडर एस्टिमेट द पावर ऑफ कॉमन मॅन. इतलीच तुमकां वॉर्निंग दिता. आनी हांव सदांच म्हणटालो, जेन्ना गोंयकार उठ्ठा तेन्ना तुमची कशी फुट्टा हें पळयात. आतां गोंयकार उठला आनी ही तुमची सदांच फोडीत रावतलो हें याद दवरात. संकेत, आमी एक पळयलां की कुडचड्याचो बाजार जो आसा तो काल 100% बंद केलो. हो तुमच्या सपोर्टा खात्यान तेंच्यांनी अशेंय सांगलें आसा, जर गरज पडली जाल्यार संपूर्ण दीस आमी जो आसा ते दुकानां बंद करून तुमकां सपोर्ट करतले म्हण. खरोखरच हांव जे कुडचडे मार्केट जे एसोसिएशन आसा तेंचे शॉपकिपर्स हेंचे खरेंच मनाच्यान आमच्या ह्या मिराबाग वाठाराचे जावं हे जे प्रोटेस्टर आसा तेंच्या वतीच्यान तेंचे खरेंच आभार मानता, थँक्यू म्हणटा. जो सपोर्ट तेणी आमकां हो दाखयलो, आपलो जो धंदो जे तेंचे पोट हे पोट बंद करून तेणी आमकां हो सपोर्ट दाखयलो, तेंचे खरेंच आमी अभिनंदन करपाक जाय. आमचो जे सगळे जे गांव आमचे वाठार आसा सरावंडींग, हेणी सगळ्यांनी अशेंच एकवट दाखोवपाक जाय. आनी जेन्ना आमी सगळे एकवटान जेन्ना येतले तेन्ना ह्या सरकाराक आमच्या ह्या लोकांच्या पांया कडेन येवपाक पडटलें म्हणल्यार पडटलें. आमचो काल प्रवास जालो पळय न्ही, तो अशे पद्दतीन जालो, सरकाराक दोळे उगडपाचे असो आमगे हें जालो. आमी पयलीं लोहिया मैदानार थंय बसलीं, थंयच्यान तेणी आमकां हाडून परत बाय फोर्स पोलीस स्टेशनार हाडून दवरलें. पोलीस स्टेशनार जें आमी केलां थंडसाणेन, आनीक आमच्यो बायलो सगळ्यो उमेदीर जावन फुगड्यो हें
तेणी एकूच विचार करपा जाय ह्या सरकारान, ह्यो बायलो ज्यो आतां झडटा पळय हेंचो सगळ्या भुरगीं बाळां सगळीं आसात, हेंचो विचार करून आपूण कितें तरी ते दुसरे म्हळ्यार आमचे 4 जाण भाव गेल्ले, कित्याक गेल्ले बंधारो नाका म्हणून न्याय मागपाक गेल्ले, ते वचून थंय तुमचेर कितें अटॅक करपाक गेल्ले काय कितें केल्ले ना कितें. आमचो स्पीकर जो आसा गणेश भाऊ गांवकर तो मेन म्हळ्यार आमचो MLA आमचो, आनी तेज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक गेले, तेजे कडेन कितें तरी तांकां आन्सर जावं बरो रिप्लाय दिवपाक जातलो आशिल्लो, तोय तेणें थंय हेल्प केलो ना कळ्ळें. वयल्यान तेजे ते टेररिस्ट म्हणून हे तांकां लायलें. हांव म्हणटा CMाक बाबा हे टेररिस्ट न्ही, आमी आतां सगळीं टेररिस्ट जाल्या, आतां ह्या टेररिस्टा कडेन तुमी BJPचे कमळ फुलोवपाक कशें येतले. अजून पर्यंत तुमी आमकां न्याय कांयच दिलो ना कळ्ळें. आमी टेररिस्ट म्हणून तुमी आमकां एक छाप मारलो पळय, तो छाप मातसो काडून उडयात. कोण टेररिस्ट आसा हे तुमकां खबर आसा. जे ह्या बंधाऱ्याचेर जे पयशे उखलपाक सोदता कितें करपाक हे मेन टेररिस्ट, आनी छाप लायता आमकां. आमी न्याया लागून झगडटात, आमी आमची जमनी सांबाळपाक झगडटात, आमी टेररिस्टपण करपाक झगडनात आनी कोणा मारपाक खून करपाक हे करनात. ते असेंब्लीक उलयल्या पळय 20 जाणां येवन आपल्या मेळ्या. 20 जाण कोण? हे 20 जाण आमकां कोण खबर ना. आनी हे 20 जाण जो घेवन गेलो आमचो गांवचो स्थानीक पंच घेवन गेलो म्हणून सांगले. ते 20 जाण कोण घेवले पंचाचे ते डायरेक्ट नांव घेतलां. हे पंचाक खबर आसा. ते पंचाक आमी केन्ना तरी क्वेश्चन करचे, ते पंचान आमकां सांगचे पडटले 20 जाण कोण ते. 20 जाणांचेर गांव हो चलना. 20 जाणांचेर गांव चलना. आमचे सगळे गांवां जे जितले लोक आसा तेंचेर हो गांव चलता. ते आमकां संजयान सांगचे ते 20 जाण कोण ते आमकां अजून खबर ना. आता फुडलें आंदोलन कशें आसता तुमचें? फुडलें आंदोलन जो पर्यंत बंधाराचे स्क्रॅप लेटर मेळना तो पर्यंत आमी फुडली स्टेप कशी घेवपा. आमकां आझाद मैदानाचेर वचून बसपाक सुद्दां पडले, कितलेय दीस बसपाक पडत. जर हे आमकां न्याय दिना जाल्यार ते सुद्दां आमी करपाक तयार आसतली आनी अख्खे गोंयचे लोक आमचे फाटल्यान रावतले ही आमकां ठाम विश्वास तेंचेर आसा. हे पद्दतीन आमी मुखार फुडें व्हरतले. काल तुमी लोहिया मैदानाचेर गेले, पुलीस स्टेशनार रावले, पूण कुडचड्यार एक असो इतिहास जालो की केन्ना घडला अशी 100% दुकान जी आसली ती बंद आसली, तुमकां सपोर्ट आहा? वालोर हांव म्हणटा वालोर कुडचडकारांक तेणी आमकां असो एक न्याय दिला. अख्खो बाजार करून बंद करून आमी सगळे कुडचडकार तुमचे फाटल्यान आसात. तुमी वचात मुखार, तुमी भिनाकात. कितलोय सुद्दां टायम आमी आमचो धंदो बंद करतले आनी तुमचे फाटल्यान येतले हो बंधारो बंद करपाक आनी तुमकां न्याय मेळोवन दितले. नमस्कार. आमी सावडे मतदारसंघाच्या जुवारी नदयेर जो WRDचो नियोजीत बंधारो येवपाचे आसा आनी तेजे खातीर जें एजिटेशन जाता, जें धरणे आंदोलन जाता आनी त्या धरणे आंदोलनांतल्यान लोक सगळे रस्त्यार देंवल्ले आसा. आनीक आमकां नाका बंधारो आमचो जावं आमकां जाय, आमची देवस्थान आमकां जाय, ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान आयज पर्यंत जवळ जवळ 24-25 दीस जायत येयले. आयज पर्यंत लोक रस्त्यार बसा. आनी काल तेंच्यांनी एक निर्णय घेतलो की लोहिया मैदानाचेर वचून सरकारचेर दोळ उक्ती करपाचें. आनीक हितूंतल्यान जर कळ्ळें की सरकाराक खंय तरी एक सरकाराचेर पेच येयलो आनी सरकारान पुलिसांक इन्स्ट्रक्शन दिलें आनी पुलिसांनी मडगांव पुलीस लोकांक सगळे आंदोलकांक वेल्यानी भितर दवरले, रातभर दवरले. पूण अशें आसतना सुद्दां हितूंतले 4 जाण आयज तांकां भगत सिंग म्हणटा. भगत सिंगाच्यो जे हें आसा इतिहास जो आसा तो जर पळयत जाल्यार भगत सिंगान मोठी मोठी हांगाक एक हें दवरलें आसा की आपल्या हक्का खातीर कशें लडपाक जाय सगळें दाखयलें. हितूंतल्यान 4 जाण जे आसले हे सगळे हे सरळ विधानसभेक भितर सरले आनी थंय आवाज केलो. तांकां अरेस्ट करपाक येयले. आनी आयज परिस्थिती अशी आसा की तांकां काही नोटिसां येता आनीक सतोवपाचे प्रयत्न जातले. पूण लोक म्हणटात की आमी तेंचे बरोबर आसा, सगळे कुडचडेकार म्हणटा आमी तेंचे बरोबर आसा. आनी एक विशय एकच आसा की सावडे मतदारसंघाचो आमदार गणेश गांवकर आसा आनी सभापती गणेश गांवकर आसले कारणान जेन्ना CM जेन्ना सांगता अरेस्ट करा म्हणून तेन्ना सभापतीन खंय तरी एक आपले एक हें दाखोवपाक जाय आसली. आपले मतदार ते आपले भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते ते आनीक थंयच खंय तरी एक कटसी म्हण तांकां सपोर्ट करपाक जालो पूण तें जालें ना. ही वेगळी गजाल आसा. आयज आमी तांकां मुद्दम हांगा मेळपाक गेले. आयज शेकड्यांनी लोक जे धरणे आंदोलनाक बसल्यात ते तांकां मेळपाक गेले. हितून एक बरें दिसून येयलें की हांगचो
असोच एक शिवसेनेचो माजी जिल्हा प्रमुख साऊथ गोवा हो धनराज नाईक म्हणून जो केन्नाच हें आसा दिश्टी पडना आसलो तो सुद्दां आमकां नाका बंधारो हो बोर्ड घेवन हांगा दिश्टी पडला आनी लोकांनी सुद्दां अशें म्हणलें आसा आतां तरी तूं आमचे बरोबर रावचो हे अशें अनेक लोकांचें परिवर्तन सद्या जाल्लें आसा मग परिवर्तनाक भितर हांगा कोणीय हाडला आनी सीएमान डायरेक्ट सांगलें आसा लोकूय आरोप करता की एक पंच 20 जाणांची एक टीम घेवन सीएमाक मेळपाक गेल्लो आनी ह्या बंधाऱ्याक सपोर्ट करपाक आपले हें गेलो म्हणटनी हे 20 जाण कोण आयज लोक सगळे विचारूंक पडले आसा 20 लोक व्हेल्ले ते खंयचे व्हेल्ले आनी हो पंच कोण ह्या हितूंतल्यान सगळे गजाल ज्यो आसा त्यो फुडें येवपाक लागले आसा आनी हें धरणे आंदोलन जें आसा तें धरणे आंदोलन म्हाका दिसता हें पंचाक मारक ठरपा आसा आनी एक 20 जाण गेल्ले तांकांय मारक ठरपा आसा आतां कोणाल्या बोल्सांत कितले पडले हें खबर ना पूण धरणे आंदोलनाक जे आज बसल्या तेंच्यान टाम निर्णय केल्लो आसा जो पर्यंत आमकां लेखी स्वरुपान दिना तो पर्यंत आमी उठचे ना आनीक जो पर्यंत हो बंधारो हद्दपार जायना तो पर्यंत आमची धरणे आंदोलन ही चालू उरतली इन गोवा खातीर उदय डेकर सावर्डे.